ते दिसा हांवें एक व्हिडिओ घातिल्लो की डॉक्टर केतन भाटीकराच्या लायफांतल्यान आमी कितें शिकपाक शकता काय म्हणून. आनी व्हिडिओ घालतकूच म्हाका एक रियलायज जालें. अरे म्हटलें हो सोरोप चावला पळय डॉक्टर केतन भाटीकाराक, हो हेजी वाट पळयतालो काय म्हणून. कारण जेन्ना आमी ट्रॅव्हलिंग करता, वाटेक खंय मुतपाक रावता पळय, तेन्ना जिवाणें सुद्दां आहा न्ही जाल्यार लागीं येयना. पयस धांवता त्या आवाजान, मुताच्या आवाजान पयस धांवता. कारण ताका भंय दिसता ते आंगार येयना आनी आंगार येयल्यार ते पयलीं पांया वयल्यान चडटले न्ही. अशें आसता. आनी सोरोप चावलो पळय, तो ताका पांयाक चावपाक शकनाशिल्लो काय? फक्त तो वाट पळयतालो काय कितें? की तेजो फोन केन्ना सकयल पडटलो आनी आपूण हातीकूच चावतलो म्हणून. असो प्रश्न म्हाज्या तकलेंत निर्माण जालो. म्हटलें कितें गजाल आसा एक्झॅक्टली हेजें म्हाका उत्तर कळना. सो हें उत्तर सोदपा खातीर हांवें परत यूट्यूब ऑन केलो, वेगळे माध्यम पळोवपाक लागलो म्हळ्यार खंय खंयची न्यूज चलता, कशें कितें चलता. विविध माध्यमांचेर स्नेक एक्सपर्टान गजाली सांगलेल्यो आसा, की सोरोप चावतकूच विदीन म्हणल्यार समथींग एक टायम आसता. त्या टायमा पर्यंत मनीस मरपाक शकना म्हणटा. विविध टायम आसा विविध स्नेका खातीर. सो रोखडो मनीस मरना म्हणून सांगलेलें. सो हो इतले बेगीन मेलो कसो काय? सो अशें लायक आनी सेकंड थींग एक नॉर्मली आसा तो डॉक्टराक कळना की ताका सोरोप चावला म्हणून. ताका कळना कितें करपाक जाय तें. 2027 डॉक्टर केतन भाटीकर फोंड्याचो एम.एल.ए. जावपाचो काय ना हो वेगळो विशय. पण ऑलरेडी तो एम.एल.ए. आसलेलो लोकां खातीर. कारण एम.एल.ए. जितलें काम करना पळय तितलें तेणी लोकां खातीर काम केल्लें आसा. हो सगळो डेटा पळोवन तुमकां हांव सांगता. म्हाजें कांय ओन तुमकां सांगना. म्हाजें आनी तेजें पर्सनल कनेक्शन कांय नासलें. तेजें प्रमोशन म्हाका करपाचें ना. बट जितलें एम.एल.ए. काम करना पळय तेज्या पेक्षा चड काम तो करतालो फोंड्या खातीर. आनी हेजें प्रूफ तेज्या मरणाक जे लोक येयल्ले पळय तेज्या वयल्यान तुमकां कळटा. म्हाजो एक जेन्युअन क्वेशन आसा स्पेशली त्या लोकां खातीर जे लोक मनानसून डॉक्टर केतन भाटीकाराक मानताले. डॉक्टर केतन भाटीकाराक खऱ्यांनीच न्याय मेळटलो न्ही जर ताका सोरोप चावूंक नासलेलो जाल्यार? काय ही फक्त एक न्यूज म्हणून पयले वयतले म्हयनोभर 2 म्हयनेभर हेजेर उलयतले मागीर विशय सोडून दितले. मागीर वर्सां मागीर डायरेक्ट वॉट्सॅपार किंवा बाकीच्या मिडियांचेर स्टेटस घालतले वरास जाले आमचो बरो लिडर गेलो म्हणून फोटोज घालतले किंवा अशें न्यूज हायलायट करतले बेश्टेच. म्हणल्यार दाखोवपा खातीर, व्हर्च्युअल्स क्रिएट करपा खातीर किंवा आपूण ट्रेंडाक येवपा खातीर, आपूण ताका वळखतालो म्हणून दाखोवपा खातीर अशें कितें चलचें ना न्ही बेश्टें. खऱ्यांनीच ताका न्याय मेळटलो काय फक्त हो विशय म्हणून पयलो वयतलो? म्हाजो एक एक्चुअली हो जेन्युअन प्रश्न आसा तुमच्या मुखार.